सिप्री इट ऑलमोस्ट लुक्स अशें दिसता की तुमचो कॅन्डिडेट दावोल्ली ऑलमोस्ट जिखलो म्हणून दो फायनल अनाउन्समेंट इज दे कितली बिग व्हडली विक्ट्री आसतली तुज्या करियराक. हें आमी एक सांगपा म्हळ्यार हें आमकां दावोल्ली सीट म्हणटा तें 3 टर्मा पासून आमचें काँग्रेस थिंगा येनात आनी आमी एक इवरीक एक रिक्वेस्ट केल्लो की हें दावोल्लीचें सीट आमकां मोकळें दी आनी आमी हें सीट ताका जिखून ह्या काँग्रेसाक दितात म्हूण आमी पयलीं ताका सांगलोलें आनी हो क्रेडीट पळय आहा तो सगलो क्रेडीट आमगे युरी बाबा वयता कित्याक युरी बाबान आमचेर एक विस्वास केलो की हें सिप्रू कडेच तरी सीट तरी दीत जाल्यार जिखतले म्हूण तेणें एक तांकां हें गायलो आनी ताका लागून तें सीट आमकां मेवलें आनी आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचेर दिल्ली की हें काँग्रेस सीट आमी जिखून हाडलें म्हूण आनी थिंगा सीट जिखप म्हळ्यार एक सोंपी न्हू कित्याक तें 15 वर्सां थिंगा BJPचें सीट आसलें. हांव दावोल्लीच्या पण लोकांक जे आमचेर काँग्रेसाचेर विस्वास दवरला रुमणाबाळ पंचायत आकेंबाज पंचायत आनी दावोल्ली पंचायत ह्या तिनूय पंचायतच्या लोकांक हांव एक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमचेर एक विस्वास दवरला हे काँग्रेसाक वोट मान आनी आमी तांकां आतां फुडलें डेनी तेंची आमी बसून उलयतले सगळीं कामां डेनी तेंच्यांनी करून दितलो. आनी एक म्हणटा ते तुज्या हेका देखून बिकॉज तुज्याच वरवीं ताका टिकेट मेळिल्ली सो तुज्या करियराक कितलें इम्पॉर्टंट जाता ह्या. ना हें कितें जाल्लें आमी जेन्ना काँग्रेसाक जॉयन जाता तेन्ना आमी तांकां सांगलोलें की आमी आख्खो आमचे जे पंचायतांतले सरपंच जे सगळे वर्कर आसात तांकां घेवन आमी जॉयन जाल्ले आनी आमकां दिसतालें की नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी जी काँग्रेस सारकी लो आहा ती आमी एक वयर काडपा जाय म्हणून आमी कितें पयलें इंडिपेंडंट आसले आनी आमी इंडिपेंडंट जिखताले पूण म्हाका अशें दिसलें की हे फावटी काँग्रेसाक आमी सगल्यांनी एक करून हे काँग्रेस सीट आमी नावेलीचें वयर हाडपा जाय कित्याक आमी मिस्टेक करून हे BJPचें सीट दिल्लें गेले ते फावटी आमदाराक ह्या फुडें आमी सगळे एक जावन जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन येतले कॅन्डिडेट कोण जावं आमी काँग्रेसा बारा आसतले आनी काँग्रेसाक आमी जिखून हाडले. नावेली कशें पळयता आतां नावेली अजुनूय आहा कावंटींग जावपाक. नावेली आतां आहात 4th रावंड आहा पूण आमी जिखतले म्हूण आमची विक्ट्री जातली म्हूण आमी सारके शुअर आसात कित्याक काँग्रेस वोट हे पाटीक सगलो नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी जाला आतां दावोल्ली पासून काँग्रेस म्हणून लोकांनी वोट मारला तेच भाशेन नावेलीचें सीट आमी जिखतले कित्याक म्हाका पूर्ण विस्वास आसा की नावेलीचो लोक हे फावटी काँग्रेसाकूच वोट मारतले. तुका नावेली आमदार जावपाक इजी पडलें ना आमदार आमी तेश ना हांवें तुका पयलीं सांगलां कोणाकूच तिकेट दिवं बरें मनशाक तिकेट दिवपा जाय हे पळोवन गेले तांचो गेले ते फावटी कितें जाल्लें काँग्रेस आहली हांव इंडिपेंडंट आहलो लोकांनी प्रतिमा म्हणटा तें बसलोलें ताका लोकांनी गायलें ना कित्याक तें ओन्ली फेसबूक कोता ग्रावंड वर्क आमी कोताय आनी ग्रावंड वर्क तेजेर लोक आमचेर विस्वास जाता आनी अशें करून आमकां लोक वोट मारता. थँक्यू ऑल द बेस्ट.